फादर असो तर एक फिस्ट आहा प्रिपरेशन खंय चल्लो आनी मास बीन कितल्यांक बीन आसतलें तें मातशें इन्फॉर्मेशन दी. सांत थॉमस फिरगूज कांसावली हाका लागू जातली एक कपेल आसा आनी हें कपेल कुयली दोंगराचेर आसा. त्या कपेलाचें नांव रेमेत सायबिणीचें कपेल. आतां ह्या रेमेत सायबिणीच्या मानांक आतां फेस्त जातलें जानेवारीचे 6 तारखेर. डिसेंबराचे 27 तारखेर साकून तयारी सुरू जाली. फेस्ताची परगटणी करून इगोर्जेक साकून दोंगरार लोक चलून गेलो प्राचिताच्या मनान आनी थंयसर माडयेचेर आशिर्वाद घातलो आनी मागीर मागीर 28 तारखेर साकून दिसपट्टी 3 मिसां जातात. पयले मीस सकाळचे 6 वरांचेर, दुसरे मीस 7:30 वरांचेर सकाळी आनी मागीर सांजे 5 वरांचेर आनीक एक मीस जाता. म्हणटच ह्या तिनूय मिसांक जायतो लोक येता. आतां जानेवारीचे पयलीर जेन्ना आमी मीस करता तेन्ना सगळे मिसांचेर लोक आपली मोटरां घेवन येतात. ताचेर देवाचें बेसांव आमी घालता, आशिर्वाद घालता धांवतेऱ्यांचेर आनी हे भशेन बरे भशेन वियाय जावपाक आमी मागता. आतां फेस्ताच्या दिसा थोडी मिसां आसतलीं चड. पयलें मीस जातलें सकाळचे 5 वरांचेर. ते उपरांत 6:15 आनीक एक मीस आसा. ते उपरांत 7:30 वरांचेर मीस आसा. 8:45 वरांचेर आनी परबेचें मीस जातलें 10:15. आतां हे परबेच्या मिसार राय कशें न्हेसून ते एक जाण घोड्यांचेर बसून येतात भुरगे. एकलो कांसावलेचो, एकलो कुयेलीचो आनी एकलो आरोसीचो. ही एक परंपरा वर्साच्या वर्सा हे भशेन ते एक जाण भुरग्यांक न्हेसोवन घोड्यांचेर हाडटात आनी मागीर ते मिसांत वांटो घेतात. आनी मागीर सांजेर आनीक एक मीस आसतलें 4:30 वरांचेर. आतां हे निमाणें मीस. आतां ह्या फेस्ता सुमयार जायतो लोक ह्या दोंगरार येता आनी जायते फावटी एक दुसरे भशेचें चिंतप आसता तें म्हणल्यार हें 3 रायांचें फेस्त 3 किंग्स फिस्ट अशें म्हणटात. 3 किंग्स फिस्ट म्हूण ना. 3 किंग्स ते सांत कोण जावंक ना, तांकां परगट केल्ले सांत न्हय. कित्याक फेस्तां जातात तीं सायबीण मांयच्या मानान आनी सांतांच्या मानाक आसतात. म्हणटच हे बुदवंत विद्वान मनीस त्या दिसाक आयिल्ले जेजूक मेळपाक आपलीं दानां घेवन तांचो एक उगडास कसो त्या दिसाक करतात आनी त्या दिसाक ते ह्या दोंगराचेर येतात. आतां हे फेस्त जायतो लोक हे फेस्ताक हाजीर जाता आनी जायती फेरी येता. जायते आपआपले बिझनेस करपाक लोक ल्हान व्हड ते घेवन येतात आनी थंयसर ते म्हणटात सायबीण मांय सगल्यांचेर आमचेर आशिर्वाद घालता, कोणाक कांय गिरायक जायनासतना धाडिना हे भशेन ते उलयतात. म्हणटच हो एक भावार्थ लोकांक आसा सायबिणीचेर आनी हाका लागून न्हयच क्रिस्तांव पूण दुसऱ्याय धर्माची मनशां उमो घेवपाक थंयसर येतात ती आमकां दिश्टी पडटा. म्हणटच हो एक भक्तीपणाची सुवात कशी आनी ह्या भक्तीपणानूच जायतो लोक थंयसर येतात आनी सायबीण मांयक नमान करतात. मागीर जायतीं जाण कुंबसारां जातात आनी आपलें जिवीत जें वायट बी आसा जिवीत सुदारून नवसरून जायतीं जाणां पावलां मारतात. ह्या वर्साक आमी हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करात हो आमचो विशय. ताचेरूच आदारून आमी विशय काडल्यात ह्या सगळ्या नोवेनाच्या दिसांनी आनी फेस्ताच्या दिसांनी. आनी ताचे वरवीं जायते बायलाय पाद्री येतात आनी ते देवाचें उतर परगट करतात, मिसाचीं बलिदानां समोरमतात, लोकां पासत मागतात, लोकांची मागणी देवा सरशी वतात, देवाचो आशिर्वादूय लोकांचेर इथे भशेन देवन मागणी करतात. म्हणटच हे भशेन ही तयारी चालू आसा आनी आतां निमाण्या दिसांनी आमी पावल्या. म्हणटच हे फेस्त भक्तीपणान ते भशेन अदीक समारंभ आमचो एके भशेन मोख आसा. थँक्यू फादर.